आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक तो देवान आयिल्लो येस्से खातीर आतां सोडून गेला बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा जशें मोयचेन अरण्यान सर्पाक उबारुल्लो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय. आतां जेजू हांगाच दवरया ताका उंच उबारला हें कळ्ळें तुमकां. आतां मैजेक इल्लें आयकोवया. आयच्या पयल्या वचपांत गणनशास्त्र वचपा 21 आनी वळलो 4 ते 9 पर्यंत. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 21 वर्स 4 to 9. वयर कितें बरयलां? पितूळचो सोरोप. कसलो सोरोप? भांगर असो जाल्यार तुमी सोरून व्हरतात. पितूळ असो गेला. लोक होर दोंगरातावन भायर सरलो आनी एदोमाच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याचे वाटेन गेलो. वाटेर लोकांची सोंसणीकाय सुकली. सोंसणीकाय सुकली. जेन्ना तुजी सोंसणीकाय सुकता अशीच गत तुका येता. कितली अजापां देवान केली वय मू. तांच्या दोळ्या म्हाका अजापां करूं नाय. पयजे मारिपात आरोणा मारिपात इतली अजापां कर न्ही. आसाद म्हणलो तो तांबडो दर्योत 2 अर्दां कर न्ह सुक्या जरनी तांकां सलाशें केलें आनी ते पोलतोडी पावतना परत्यान उदक येवन त्या पारवरायक आनी सैनाक आनी गोड्यांक बुडाशें केलें. ताच्या दोळ्यांनी तांणी पळयलां जाल्यार ही सोंसणीकाय ना. आमकां खाली कालचें शिकोवणी ताणें सांगलें घेवंक जाय घेवंक जाय घेवंक जाय दिवंक नाका दिवंक नाका दिवंक नाका. देव दिवच्या पयलें येदो दिल्ल्याक तुवें कितें फाटीं दिलाय म्हणलें जाणा जावं कुशी व्हरता देखून तुका विगी मेळना. देखून हांवें काल सांगिल्लें तुमकां येदो मेळिल्ल्या कारकान दिया आनी तुमच्या गरजां खातीर मागची गरजच ना. हेरांच्या गरजां खातीर मागा आनी पळया तुमच्यो गरजो तांच्या गरजां आनी पयलें तुमच्यो गरजो देव तीर्सिता. आमी येदोळ पर्यंत सांगता 31 वर्सां ताणें सुवार्थेंत हांव कितेंच म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हज्या गरजां खातीर हांवें मागलें ना. हांव मागना मागची गरज ना. हांवें सांगलां तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता. म्हणा कोणें म्हाका तुमी म्हणो ना फादर तुमी हें काम करा आमी तुमचें काम करता तुमी म्हळ्यार. देखून ताका वर्णितना ताका हरसितना ताका नांवडटाना ताका परगट करतना तो मुगांबो खुश हुआ म्हणल्यार बरी मेरा प्रभु मुझसे खुश हुआ तो मुझे सब कुछ दिया. खरोच म्हजो जेजू म्हजे विशयांत खुश म्हळ्यार संतोष पावला. तर आमी साची गरज आसा गे विश्वास आनी पातयेनेच्या साकरा. एका शहरा बदला तुका कितल्या शहरांचेर हांव जबाबदारी दितलो. आज भाव भयणी कित्याक तुमकां आनी कितें तुमचो भाव वाडटा आनी कितें कित्याक म्हळ्यार हांगा ह्या लोकां बरी आमची सोंसणीकाय आमी होगडायल्या आनी ती देवा आनी मोयचे विरोध उलोवंक लागली. विरोध खाली देवा विरोध न्ही. देवाची वळख दिल्ल्या आनी तांकां देवाच्या योजना प्रमाणे कुशा प्रमाणे चलयतल्या मैजे विरोधी ती पुरपुरली. देवाक दोनी जळवना भाव भयणी न्हू. देवाक आयकोवचें म्हळ्यार हाच्या पयलें सांगना म्हणून म्हाका आयकाता तो म्हाका धाडलेल्याक आयकाता. म्हाका सत मानता तो धाडलेल्याक सत मानता. जेजून म्हणान कोण तुमकां आयकाता तो म्हाका आयकाता. कोण म्हाका आयकाता म्हाका धाडलेल्याक आयकाता. जेजून सांगूं नाय. देखून हांगाय तुमी कितलेंय मागा भावार्थान मागा मागा पूण देवाच्या उतर दितल्या सेवाकां विरोध तुमी पुरपुरला जाल्यार तुमकां मेळना. हांगा बरयलां देखून 100 जाणांनी तुमी होगडायलां. रितीरेक आयल्यात देवा देवा दी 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 म्हणा पूण तो आसा पळय ताका मात कितें देखून तुमकां मेळना. कोणा विरोध पुरपुरली हांव परतन वाचती वळ. ती देवा आनी मोयचे विरोध उलोवंक लागली. हांव थोडे फावटी चिंता सोमी हांव तुजें काम करूनच आसा तूं दिवनूच आसाय म्हाका जाय जाल्लें दिवन मागीर उरचें तितलें दिवनूच आसाय पूण हांकां कित्याक दिनाय गे म्हणून आतां कळ्ळें म्हाका कित्याक म्हणून. आतां समजलें म्हाका. नाजाल्यार हांवूय चिंतलो दीस रात भोव मारता हांवें चिंता म्हाका कांय उणें करूं ना दिलाय तुवें बरोवन बरोवन तुज्या मापान दिलाय पूण हांकां कित्याक तूं दिनाय. लो सांगलें देवान म्हजे विरोध मात न्ही तुजे विरोधी ती पुरपुरतात म्हणून. आसा आसा अशेंच आसतल्यात आसल्यार अशेंच आसतल्यात. आतां तुमी म्हाका वयर दर्जे म्हणलें सत मानून घेया. देवाच्या उतर सेवकाच्या तोंडान तोंड आयलां तर हांवें केदाळे हांगा अल्तारीक तुमकां हांवें पळोवन उबें रावच्या पयलें ताका पळोवन उबें रावता आनी म्हणटा सोम्या हांव तुजो ताळो तूं म्हजो संदेश
3 पटी म्हणटा हांव तुजो ताळो तूं म्हजो संदेश, हांव तुजो ताळो तूं म्हजो संदेश. हे अजून पर्यंत तूं उलयलें, आज हितूनच उलय. हे म्हजें ल्हानशें मागणें, हांव तुजो तूं म्हजो, हांव तुजो तूं म्हजो, हांव तुजो तूं म्हजो म्हणून हांगा येवन उबो रावता. हें सत. आनी उबो रावल्ल्या उपरांत हांगा सांगिल्लें तुमी मानून घेनात जाल्यार म्हाका कांय उणें ना.